देवाक आर्गां, देवाक दिनवास, देवाक स्तुती, देवाक महिमा. तो सदांकाळचो देव आसा. ताचे थंय आमचें जिवीत आसा आनी तें जिवीत घेवन आमी चलता हर एका दिसा, हर एका वेळार, कित्याक तो बरो आसा आनी तो आमच्या जिवितान काम करता. आमेन. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Lord Jesus. Praise you, Lord Jesus. Love you, Lord Jesus. Thank you, Holy Spirit. Praise you, Holy Spirit. Love you, Holy Spirit. Thank you, Abba Father. Thank you. Thank you, Abba Father. Love you, Abba Father. Praise you, Abba Father. वेळ मोगाच्या भाव भयणान आमचे हात वयर उबारून अन्य भाशेन आमी देवाक दिन वाचुया. लेगोब्रा झींत्रमा सोब्राहीना माराहीरा बासे कोब्राकीना माराहिया ओ बोत्रमा सोब्राहीना माराहीरा बासे केत्र लांदे ओ ग्लोरिया महिमा स्तुती आणि आराधना वाखाणी आमच्या देवाक लेगोब्रा झींत्रमा सोब्राहीना माराहीरा रिहित्र लांदे. पळयत मोगाच्या भाव भयणानो, हालेलुया. मातीवाचो 12वा स्वर आणि 33वी ओळ आमकां सांगता, झाड बरें करात आनी तांची फळां बरी जातली, झाड वायट करात आनी ताची फळां वायट जातली, कित्याक फळां प्रमाणे झाड वळखूं येता. पळयत मोगाच्या भाव भयणांनी, जेजू क्रिस्तान कितली सामर्थ्यशाली उतरां आमकां सांगल्यान. पळयत, झाड बरें करात हाचो अर्थ कितें आणि झाड वायट करा त्याचो अर्थ कितें. पळयत मोगाच्या भाव भयणांनो, ह्या संवसारांत 2 शक्ती आसात. एक शक्ती आसा ती देवाची आनी एक शक्ती आसा ती सैतानाची. सदांच मतीन दवरात. आयज जर आमी देवाची उतरां वाचता, देवाची उतरां पाळता, देवाची उतरां आमी सदांच फॉलो करता, जो हेर सगळें आमी देवाक जाय तें करता, पूण आयज आमचें जिवीत जर देवा भाशेन ना जाल्यार तें उपकार ना. कित्याक आयज आमी सगळें आयकता, सगळीं पवित्र पुस्तकांतलीं उतरां वाचता, पूण ती आमच्या जिवितान पाळना जाल्यार ताचो कांयच फायदो ना. देखून हय जेजू म्हणटा, जशें तुमचें जिवीत तुमी देवा भाशेन नेटयतल्यात त्या भाशेन तुमची फळां दिश्टी पडटली. आयज जर तुमच्या जिवितान ती फळां दिश्टी पडना जाल्यार मोगाच्या भाव भयणांनो, तुमचें झाड हें वायट झाड आसा आनी तें कित्याकूच उपकार ना. आयज तुमच्या जिवितान जर देवाच्या मोगाची आत्म्याची फळां दिश्टी पडटात जाल्यार तुमचें झाड बरें आसा. पळयत मोगाच्या भाव भयणांनो, आमी कसल्या इकारी झाडाची फळां खावंक आसना, कित्याक आमकां जाणा ती फळां खाल्यार आमकां आमच्या कुडीक ते धोक्याचे आसा. देखून आमी बरी तीच फळां खाता. तेच भाशेन मोगाच्या भाव भयणांनो, जर आयज आमी देवाचें जिवीत घेवन आसात जाल्यार आमी देवाची उतरां आमच्या जिवितान दिश्टी पडोंक जाय. आयज तो जिवो देव आमच्या जिवितान दिश्टी पडोंक जाय. देखून आयज आमी आमकांच प्रश्न करुया, हें झाड म्हटल्यार म्हजें जिवीत आयज बरें आसा, वा हें झाड एक वायट आसा. आयज खरेंच आमचे लागीं बरी ती फळां आसात आमच्या झाडाक, वा आमच्या झाडाक वायट ती फळां आसात. पळयत मोगाच्या भाव भयणांनो, ह्या संवसारांत जायतीं जाणां आसात जी म्हणटात आमी देवाक वळखता, आमी देवाक सजमोन घेता, आमी देवाचो मोग करता, पूण तेंचें जिवीत देवा भाशेन ना जाल्यार तेंच्या जिवितान ती फळां दिश्टी पडनात. आयज घडये थोड्या जाणांक देव कोण तो खबर ना, पूण ज्या वेळार ती आयकतात आनी ती सत मानतात आनी ते देवाचें जिवीत आपणा भितर आपणायतात, त्या वेळार मोगाच्या भाव भयणांनो तेंच्या जिवितान ती फळां दिश्टी पडटात आनी आमकां सजमोन येता की हें झाड बरें आसा, हें जिवीत त्या मनशाचें जिवीत बरें आसा. देखून आमी पासून मोगाच्या भाव भयणांनो एक बरें झाड जावया ह्या संवसारांत, ज्या झाडाचेर जायतीं लोकां ज्या झाडाची फळां खावन धादोशी जातली. आनी फळां म्हटल्यार आत्मीक फळां. आयज आमचे भितर झाड आसा तें आत्मीक झाड आसा, कित्याक आमी देवाक घेवन भोंवता आनी ज्या वेळार ती फळां दिश्टी पडटात त्या वेळार मोगाच्या भाव भयणांनो आमची शेजाऱ्या जावं आमची फॅमिली बदलता आनी ती पासून त्या फळांचो आस्वाद घेतात.
ती पासून आपले जिवीत बदलतात आणि ती पासून दुसऱ्यांपासून एक बरें झाड जातात. सो सदांच मतीन दवरात, झाड बरें करात, झाड बरें करात. आनी ही जेजू क्रिस्ताची आमकां शिकवण आसा, झाड बरें करात आनी ताची फळां बरी जातली. झाड बरें करात. आमकां आमचें जिवीत एक बरें जिवीत जिवच्या पासतूच देवान आपयल्यान. हे सदांच मतीन दवरात. त्या देवाक ह्या वेळार दिनवासू ह्या मोगाच्या भाव भयणांनो, कित्याक देवान आमकां निवडल्या. तो विश्वासी देव आसा, तो विश्वासी देव आसा, तो प्रामाणीक देव आसा. तेजे भाशेन दुसरो कोण ना ह्या संवसारान आनी केन्ना जावचो पासून ना. त्या देवाक ह्या वेळार दिनवासूया, ताची स्तुती करुया, ताका वाखाणुया. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड.
हालेलुया हालेलुया हाले थँक्यू जिजस ह्या दिसा पासो ह्या वेळा पासो तुज्या उतरां पासो सर्वेस्पर देवा तुजी उतरां साशणीक जिविताची तुज्या मोखान सर्वेस्परा देवा आमी लागीं येता तुज्या हाजीरपणान आमी आसा सर्वेस्परा देवा तुज्या हाजीरपणान आमी भरता सर्वेस्पर देवा सदां सदां का आमेन प्रेज द लॉर्ड पळयात मातयेवाचो 7वो 24 आनी 24 मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 24 ज्या वेळार ती उलयता त्या वेळार हर एक उतरां आमच्या जिवितान ती बरी जातात जायते पावट आमी आमच्या जिवितान अशें चिंतता आमच्या जिवितान हें उतर कित्याक पुरें जायना कित्याक आमी त्या उतरा भाशेन आमचें जिवीत करना देखून तें उतर आमच्या जिवितान पुरो जायना ओके सो आमच्या जिवितान केन्ना उतर पुरें जाता ज्या वेळार आमी त्या उतरा प्रमाणे करता वा आमी त्या उतरा प्रमाणे आमच्या जिवितान चलता तेन्ना तें उतर पुरें जाता सो खूब म्हत्वाचें आसा देवाचें उतर ओके सो पळयात हें कितें म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 24 कोणाच्यानूच दोगां धनयांची चाकरू करूं नजो आमेन म्हटल्यार कितें कोणाच्यानूच दोगां धनयांची चाकरी करूं नजो कित्याक तो एकल्याक जळटलो आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो आमेन हें कितें म्हणटा कोणाच्यानूच दोगां धनयांची चाकरी करूंक नजो कित्याक तो एकाक जळटलो आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो सो जेजू क्रिस्त हय एक अशी एग्जाम्पल दिता जो एकाचो मोग करता आनी दुसऱ्याक हेट करता आमेन दुसऱ्याची सेवा करता पळयात बायबल तेचे विशीं खूब कितें तरी सजमयता पळयात आमी वाचया मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 24 मातयेवाचो 7वो 24 आनी 24 कोणाच्यानूच दोगां धनयांची चाकरी करूं नजो कित्याक तो एकल्याक जळटलो आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो वो एकल्याची पर्वा करतलो आनी दुसऱ्याची बेपर्वा करतलो तुमच्यान देवाची आनी गिरेस्तकायेची चाकरी करूंक जायना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया सो हय देवाचें उतर आमकां खूब कितें तरी सजमोवन सांगता आमेन हय देवाचें उतर कितें म्हणटा कितें तर आमकां 2 धनयांची चाकरी करूंक जायना ओके 2 धनी सो हय 2 धनी जेजू क्रिस्त सांगता एक धनी आसा तो म्हटल्यार देव आनी दुसरो धनी आसा ती वायट शक्ती प्रेज द लॉर्ड सो हेचे विशीं जेजू क्रिस्त अशा भाशेन सांगता कितें तर तो एकल्याक जळटलो आनी दुसऱ्याची सेवा करतलो पळय आमच्या जिवितान आमी जायती पावटी आमच्या जिवितान आमी कितें करता आमी आमच्या देवाची सेवा करूंक मात सोदता पूण ती सेवा करूंक आमकां जाय तितली मेवना वा ती सेवा करतना आमच्या जिवितान जायती आडखळ आसता आनी हेकाच लागून आमी म्हणटा कितें अरे आमकां सारकी सेवा करूंक जायना ना आमकां सारकी सेवा करूंक जावची ना पूण बायबल कितें म्हणटा ह्या सेवेचे आदी सगळ्यान म्हत्वाची वस्तू आसा ती म्हटल्यार 2 धनयांची चाकरी म्हटल्यार आमी कितें करता हांव हेंय करतलो हांव तेंय करतलो ना तुका अशें करूंक जायना तुका ही वस्त करूंक जायना आनी ती वस्त करूंक जायना ना प्रेज द लॉर्ड अशें दोनूय वस्त करूंक जायना सो तुका एकूच वस्त करूची जाय ही गरजेची तूं एकाच वस्तू वाडसून रावणें हें गरजेचें तूं एकाच जेजू क्रिस्ताक स्विकारणें हें गरजेचें आमेन एकाच जेजू क्रिस्ताक सो पळयात आयचे जे देवाची उतर आसा ते आमच्या जिवितान खूब कितें आमकां शिकोवन वयतलें आमेन जायते जाणां आयज पळयात आपल्या जिवितान अशी खंयचे तरी वस्तू आनी त्या वस्तूक आमच्या देवा परस आमी चड मान दिता जावं घडये तो मोबायल आसतलो आनी खंयची तरी वस्त आसतली आनीक कितें तरी आसतलें हे सगळे जे वस्तू आसात ते तुमच्या जिवितान दुसऱ्या स्टेजीरचे आसात पूण पयलें तुमच्या जिवितान म्हत्वाचें आसा तें म्हटल्यार देव आनी देवाचें उतर
आमेन. जायतीं जाणां आयज आपल्या जिवितान जितलो टायम मोबायलाक दितात, जितलो टायम आमी आनीक खंयच्या वस्तूक दिता, तितलो टायम आमी देवाक दिवंक शकनाव ना. पळय, जे वेळार आमी मोबायल पळयता त्या वेळार आमकां टायमाचो लिमीट रावना ना. आमी कितलेय वगत पळोवंक शकता. पूण आमी मोबायल पळयतना कितें ठरयता कितें, आमी 10 मिनटां मोबायल पळयतले, 20 मिनटां मोबायल पळयतले ना. आमी मोबायल पळयतना तेचें लिमीट रावना ना मोबायल पळोवचें. आमी कंटिन्यू मोबायल 1 वर पळयता, 1.5 वर पळयता, 2 वर पळयता, 20 मिनटां पळयता, 30 मिनटां पळयता, तेचें लिमीट रावना. कोण अशें म्हणटा हांव 15 मिनटांच मोबायल पळयतलो आनी 10 फावटी पळयता, हा बाबा 15 मिनटां जालीं, 15 मिनटां जालीं, 15 मिनटां जालीं ना. पूण आमी मोबायल पळयतना तेची मातूय चिंतप थंय ना. आमी डीपली वयता, आमकांच खबर कळना आमी कितले डीपली वयता तें. पूण तेंच जर आमी प्रेयरच्या जिवितान आसली जाल्यार आमी प्रेयर जर आमी चिंतता, प्रेयर आमी करता जाल्यार अर्दो तास हांव प्रेयर करता. सो अर्दो तास प्रेयर करतना आमी कितल्या वेळा तरी तर अर्दो तास तो पळयत आसता, आतां काबार जातलो, आतां काबार जातलो, आतां काबार जातलो, आतां काबार. सो सांगोंकचें मिनींग म्हटल्यार आमचें जें जिवीत आसा तें प्रेयरा भाशेन आजून जावंक ना, वा आमचें जिवीत आसा तें देवाच्या उतरा भाशेन आनीक जावंक ना. आजुनूय आमी त्याच वस्तूंनी थोडे आसा ज्यो वस्तू आमच्या जिवितान रेडी आसात, ज्यो वस्तू आमच्या जिवितान रेडी. पळय, सजमान घेयात, आमी आमच्या जिवितान एकाच धन्याची चाकरी करूंक जाय, एकाच धन्याची चाकरी करूंक जाय. आनी तो धनी म्हटल्यार जेजू क्रिस्त. आनी तेच्या भायर आमकां धनी ना, तेच्या भायर आमकां स्वामी ना, तेच्या भायर कोणूच ना. त्या धन्याची चाकरी करूंक जाय, त्या धन्याची सेवा करूंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. पळय, तुमच्या जिवितान सगळ्यान म्हत्वाचें आसा तो स्वामी जेजू क्रिस्त तुमच्या जिवितान आसलेलो, तुमच्या जिवितान आसलो. तो जर तुमच्या जिवितान ना तर तुमचें जिवीत हें तशेंच रावतलें, तशेंच रावतलें. पळय, जायते फावटी आमी अशें आमचें जिवीत सारता, आमी कांयच नसल्या भाशेन, आमी कांयच न्हू असल्या भाशेन जिवीत सारता. अशें जिवीत सारया नाका. जिवीत हें जेजू क्रिस्ता पासत आसा आनी तेचे पासत आमी जियेया. कित्याक जेचे कडसून आमचें जिवीत येयलां तेच्याच थंय आमी रावंक जाय. आमेन. सो ह्याची उतरां देवाची खूब म्हत्वाची आसा न्ही. तुमचें जिवीत बदलूंक शकता, तुमचो आत्मा बदलूंक शकता आनी तुमकां एकाच देवा थंय विश्वासी रावंक काम करतली. आमेन. थँक्यू जिजस. हे दिसा पासत, हे वेळा पासत, हे उतरां पासत, ही उतरां तुजी सर्विस्पर देव. आनी ह्या उतरां वरवीं आमी आमचें जिवीत बदलता. ह्या उतरां वरवीं आमी एक नवें जिवितान भितर सरता. ह्या उतरां वरवीं आमी एक सुंदर काळ जाता जेजू क्रिस्तुच्या नांवान. आमेन. गॉड ब्लेस.